भारतीय जनता पार्टीच्या युनिटान रवींद्र भवनात कुडचडी मतदारसंघात 2025-2026 शैक्षणिक वर्सा खातीर हायर सेकंडरी परीक्षेत 75% वयर गुण मेळोवपी विद्यार्थ्यांचो भोवमान कार्यावळ घडोवन हाडली। आम्ही हे ऑर्गनायज करता आमचे मंडल भारतीय जनता पार्टीचे कितलीच वर्सां जाले हे मंडल ही फेलिसिटेशन प्रोग्राम करता। इतलेच खातीर करता की खंय तरी रेकॉग्नायझेशन जावपाचें भुरग्यांक आनी रेकॉग्नायझेशन जावपाचें कारण कित्याक की खंय तरी रेकॉग्नायज जालें जाल्यार आपण आनी बरें काम करतले आनी आमी तांकां गायड करूंक शकता। हो विशय घेवन आमी फुडें व्हरून हे म्हाका दिसता कितलीच वर्सां आमी हे करता आनी हांव दोन्ही स्कुलांक दोन्ही कॉलेजीक हांव थँक्यू म्हणटा। तशेंच आमकां जे ऑर्गनायज करपी आमचे भारतीय जनता मंडल युवा महिला हे सगळी तांकां थँक्यू म्हणटा आनी एकूच मागता की हे जी भुरग्यांक खंय तरी फुडली वाटचाल जाताना खंय तरी त्रास पडटा जाल्यार आमकां येवन मेळचे, आमी तांकां गायड करतले आनी तांकां फायनान्शियली कितें जर सरकारा कडेन हेल्प करपा करतले, आमचे कडेन कितें जाता ते भशेन आमी करतले। आमदार निलेश काब्रालान दर एक विद्यार्थ्यांक प्रमाणपत्र आनी खेळा किट वाटून तांच्या यशस्वीपणाक प्रोत्साहन दिले। तशेंच एकूण 190 विद्यार्थ्यांचो भोवमान घडोवन हाडलो। विद्यार्थ्यांनी आपूण कितें वायट आनी कितें बरें हाचे वळखपाची गरज आसा। चूक करता ताका ताची चूक दाखोवपाची गरज उक्तायली। Each one of you will have lot of things over the period of time. By the time you finish, you will have people who will say, "Try it out. This is good. You feel nice." Somebody will try to tell you to smoke. Somebody will try to tell you to drink. Somebody will tell you to do something else. But it is you who has to decide for yourself whether this is going to help me in my career, whether this is going to help me in my future, whether this, whatever I do now, will benefit my parents, or they have to put their head down because of me. And that is why I think I will not talk much. You know, you all are well versed, you all are very bright students, you are all 75% plus in all your sections. Wishing you a very bright future. I am there for you, we are all there for you. This is all I can say. And once again, please do not feel shy. There is nothing to feel shy to be part of the society. And when I say part of the society, it is really part of the society. If we want our nation to progress, we have to be part of the society. We have to correct the wrongdoers. We have to correct the wrongdoers. Wrongdoers may be into small things. I remove a chocolate paper, eat a chocolate and throw it on the road. This is not correct. You have to take it back to your place where you dispose it. It might be somebody like a young boy who is, or a elderly man is kissing a girl, and I can see the young boy or the girl who is next to him, you should go out together and stop it. So these are all evils in society which we can make a change. That is why my request to you, please be part of this society. You can't stay inside a cocoon anymore. You can't be on the mobile all the time anymore. You will be part of the society. But these few words, वर्सभर श्रम करतात, एफर्ट्स घालतात, त्या एफर्ट्सा खातीर आमचो एक बारीकसो कंट्रीब्युशन त्यांच्या खातीर म्हटल्यार हे एक फेलिसिटेशन। एव्हरी इयर आमी हो फेलिसिटेशन घडोवन हाडटात आनी जेन्ना आमी हाची तयारी करतात हांव मुद्दामून एक पॅटर्न नोट करता। तो म्हटल्यार ह्या वर्सा जर आमी फक्त 12च्या भुरग्यांक केल्लें फेलिसिटेशन बिकॉज आजून 10ाचो रिजल्ट येवपाचो आसा, मुखार तांकांय करतले। सांगपाची गोष्ट म्हटल्यार जेन्ना आमकां एक लिस्ट येता तातूंत भितर मुद्दम हांव एक पॅटर्न पळयता। तो म्हटल्यार प्रिवियस इयर्स ते लिस्ट जेन्ना कंपेर करता तेन्ना एक दिसून येता की ज्या भुरग्याक आमी 10ाक फेलिसिटेट केल्लो ताका 12थाचो ताचो रिकॉर्ड चड बरो आसता। हेच्या वयल्यान आमकां कळून येता की आमचे शिक्षणीक वाटचाल जी आसा ती बऱ्या मार्गार आसा आनी हाजो खरें म्हटल्यार हाजो जो कंप्लीट श्रेय जो आसा तो तांच्या पेरंट्सांक आनी तांच्या टिचर्सांक वता। तेन्ना हांव तुमचो मनासान थँक्यू म्हणटा कारण तुमी आमच्या फ्युचर लिडर्सांक रेडी करतात। आयज जो यूथ जो आसा तो आमच्या देशाचो फुडार आसा। आमी सगळे इवन हांव सुद्दां एक यूथ आसा, मुखार तुमी फर्स्ट टायम वोटर्स जातले तेन्ना तुमचे कडेन मागणी आसा की तुमी कुडचड्याचें नांव बरें हितून मुखार काडटले। आयज खुबश्यो गोश्टी जातात, खुबशे डिस्ट्रॅक्शन आमच्या खातीर आसता, पूण तातूंत सगळे डिस्ट्रॅक्शन कुशीन दवरून आमी ह्या देशाच्या भल्या खातीर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या भल्या खातीर आमच्या आवय खातीर आनी जे मातयेन व्हडले जाले त्या मातयेचें नांव राखपा खातीर आमी सदां तत्पर रावतले अशें आसा तुमचे कडेन पाळयता।